नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. विद्यार्थ्यांक फकत पदवी मेळोवन दिवपा खातीर शिकोवचे बदला आतां ह्या विद्यार्थ्यांची सर्वांगीण जडण घडण कशी करप ही जापसालदारकी शिक्षकांचेर येवन पडल्या अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी परगटायलां. भलायकी सेवा संचालनालयान राष्ट्रीय वेक्टर जनीत रोग नियंत्रण कार्यावळी खाला आयज राज्य पावंड्याचेर संवसारीक मलेरिया दीस मनयलो. गोंय पर्यटना वतीन 2 मे ते 4 मे मजगतीं कोलवा साग मैदानाचेर स्पिरीट ऑफ गोवा महोत्सव जातलो. पणजे स्मार्ट सिटी प्रकल्पा वरवीं चालीक लायिल्ल्या बसक प्रवाशां कडल्यान बरो प्रतिसाद मेळटा. आतां पुराय खबरो. नव्या शिक्षण धोरणांत शिक्षकांची जापसालदारकी वाडल्या. विद्यार्थ्यांक फकत पदवी मेळोवन दिवपा खातीर शिकोवचे बदला आतां ह्या विद्यार्थ्यांची सर्वांगीण जडण घडण कशी करप ही जापसालदारकी शिक्षकांचेर येवन पडल्या अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मांडलां. अखील गोंय उच्च माध्यमीक शिक्षक संघटनेन घडोवन हाडिल्ल्या कला गुरुजन महोत्सवाचें उक्तावण केले उपरांत मुखेलमंत्री उलयताले. ही कार्यावळ मडगांवच्या रवींद्र भवनांत आयज जाली. शिक्षण सचिव प्रसाद लोलयेकार हांचें ह्या वेळार शिक्षकांक मार्गदर्शन जालें. गोंयांतल्या उच्च माध्यमीक शाळांनी सुमार 20,000 विद्यार्थी आनी 1,000 शिक्षक आसात. जर एका शिक्षकान फकत 20 विद्यार्थ्यां कडेन संवाद साधलो आनी नव्या शिक्षणीक अभ्यासक्रमाचेर आनी फुडाराक तांकां खंयचो करियर मार्ग बरो आसतलो हाचे विशीं मार्गदर्शन केलें जाल्यार ह्या विद्यार्थ्यांचो फुडार पर्जळीत जावं येता अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळें. फकत शिकोवपाचीच न्हय तर विद्यार्थ्यांची उदरगत करपाची जापसालदारकी शिक्षकांचेर आसा. शिक्षक बरे सल्लागार जावंक शकतात. शिक्षकांचो सल्लो विद्यार्थ्यांच्या मनांत चड प्रभावी थारूंक शकता अशें मुखेलमंत्र्यांनी मुखार सांगलें. 2030 मेरेन सगळ्या शिक्षकांक पुरायेन प्रशिक्षण दिवन नवें शिक्षणीक धोरण प्रभावीपणान राज्यांत सुरू करतले अशें शिक्षण सचिव प्रसाद लोलयेकार हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. ह्या वेळार शिक्षण खात्याचे संचालक शैलेश झिंगडे, माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळाचे अध्यक्ष भगिरथ शेटये आनी गोंय शिक्षण उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष गोविंद पर्वतकार हाजीर आशिल्ले. भलायकी सेवा संचालनालयान राष्ट्रीय वेक्टर जनीत रोग नियंत्रण कार्यावळी खाला आयज पणजे मिनेजीस ब्रागांजा सभाघरांत राज्य पावंड्याचेर संवसारीक मलेरिया दीस मनयलो. कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण भारतीय वैजकी संघटनेचे अध्यक्ष डॉ. दत्ताराम देसाय हे हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना डॉ. देसाय हांणी राज्यांत मलेरिया रोगाचेर नियंत्रण हाडपा खातीर भलायकी खात्याच्या कर्मचाऱ्यां कडल्यान जावपी वावराची तोखणाय केली आनी मलेरिया रोगाच्या निर्मुलना खातीर सगळ्यांनी मेळून यत्न करपाची गरज उक्तायली. कार्यावळ अधिकारी आनी राष्ट्रीय वेक्टर जनीत रोग नियंत्रण कार्यक्रमाचे उपसंचालक डॉ. कल्पना महात्मे हांणी येवकाराच्या उलोवपांत गोंय राज्यांत मलेरिया नियंत्रणा खातीर केल्ल्या उपायांचो नियाळ घेतलो. 2026 मेरेन गोंयाक मलेरिया मुक्त करपाची मोख उक्तायली आनी 2018 सावन गोंयांत मलेरियाक लागून कोणाकूच मरण येवंक ना तशेंच मलेरियाच्या दुयेंसाचें प्रमाणूय उणें जालां अशें तांणी सांगलें. On the right track for malaria elimination. Amche surveillance, that is one of our strategy, which is the main strategy for Goa to control malaria, is the surveillance. As per Goa Public Health Act, we are screening almost all the labourers at a work. It is mandatory to screen labourers at a construction site. But in addition to this, we do proactive surveillance at the jetties, trawlers, then shacks, hotels, migrant settlement areas. So more and more surveillance we are doing. भलायकी सेवा संचालनालयाच्यो संचालक डॉ. रुपा नायक हांणी राज्यांत मलेरियाचेर नियंत्रण दवरपाक खात्या वतीन आवश्यक उपाय करीत आशिल्ल्याची माहिती दिली. भलायकी मंत्र्यांचे विशेष अधिकारी डॉ. राजनंदा देसाय आनी हेर भलायकी अधिकारी कार्यावळीक हाजीर आशिल्लीं. ह्या वेळार मानेस्तांचे वस्तुकीं मलेरिया निर्मुलना वयल्या पोस्टर सर्तीच्या जैतिवंतांक इनामां भेटयलीं. तशेंच उत्कृश्ट सेवे खातीर भलायकी सेवा मळा वयल्या कर्मचाऱ्यांचोय मुखेल सोयऱ्यांचे वस्तुकीं भोवमान केलो. 2 मे ते 4 मे ह्या मजगतीं कोलवा साग मैदानाचेर स्पिरीट ऑफ गोवा 2025 महोत्सव जातलो. ही माहिती गोंय पर्यटन संचालक केदार नायक हांणी दिल्या. ह्या महोत्सवांत गोंयचे हंगामी पेय फेणी, हुर्राक तशेंच काजूचे हेर जिन्नस तशेंच गोंयच्या पारंपारीक खाणा जेवणाचो आस्वाद घेवपाक मेळटलो. खेरीज हस्तकलांची दालनां तशेंच पारंपारीक लोककलांचें दर्शन ह्या 3 दिसांच्या कार्यावळींत पळोवपाक मेळटलें अशी माहिती केदार नायक हांणी मुखार दिली.
Presents its 6th edition of the Spirit of Goa Festival from 2nd of May to 4th of May at SAG Ground, Kolwa. Now this festival aims to promote homegrown distilleries and diversity of Goan spirit and local cuisine. Festival will include a masterclass on traditional food preparation and exotic cocktail mixing. This festival will also have a Feni Experience Center and Keju topping activity for fun and engagement. गोंयच्या गिरेस्त संस्कृतायेचें दर्शन ह्या महोत्सवांत घडटलें. दर वर्सा ह्या महोत्सवाक बरो प्रतिसाद मेळटा, तसो अंदूय ह्या महोत्सवाक बरो प्रतिसाद मेळटलो अशी आस्त केदार नायक हांणी उक्तायली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिशद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. पणजे स्मार्ट सिटी प्रकल्पा वरवीं चालीक लायिल्ल्या ई बशीक प्रवाशा कडल्यान बरो प्रतिसाद मेळटा. पणजे 7 रस्त्यां वयल्यान 48 ई बसीस धांवतात, जाल्यार आतां मेरेन ह्या बसींतल्यान 16,92,000 प्रवाशांनी प्रवास केला. हातूंतल्यान 27,24,000 रुपयांची येणावळ मेळ्ळ्या अशी माहिती स्मार्ट सिटी प्रकल्पाचे मुखेल अधिकारी संजीत रॉड्रिगीस हांणी दिल्या. 19,500 प्रवासी स्मार्ट ट्रान्झीट कार्डा वरवीं तिकीट काडटात. फुडारांत जीपे तशेंच डेबीट आनी क्रेडीट कार्ड पेमेंट वरवीं हे पर्याय उपलब्ध करतले अशी माहिती तांणी दिली. पणजे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. 34% तिकीट डिजिटल मोड जाल्यार 66% तिकीट पयशे दिवन लोक काडटात अशी माहिती तांणी मुखार दिली. स्वतंत्रतायेचो दीस सुवाळो 2025चो एक भाग म्हणून तरणाटे आनी भोवसां मदीं देशभक्तीची भावना निर्माण करपा खातीर संरक्षण मंत्रालयान 1 ते 15 मे 2025 मजगतीं mygov.in च्या जोड पालवान ज्ञानपथा वयल्या रचने खातीर सर्त आयोजीत केल्या. सर्तकांनी 2025च्या स्वातंत्र्य दीस सुवाळ्यांत दिल्लींत लाल किल्ल्याचेर ज्ञानपथ डिझायन वा रेखाचित्रां काडचीं पडटलीं. सर्तींतल्या पयल्या 3 जैतिवंतांक दरेकी 10,000 रुपयांची 3 रोख इनामां फावो जातलीं, जाल्यार सर्तींतल्या 250 सर्तकांक एका साथीदारा सयत दिल्लींत लाल किल्ल्याचेर स्वातंत्र्य दीस सुवाळो पळोवपाक ई निमंत्रण जारी करतले. गोंयच्या सामाजीक आनी पर्यावरण चळवळींतले फुडारी सेर्जिओ कार्वालो हांचे कुडीचेर आयज बेताळबाटी हांगा निमणे संस्कार जाले. कार्वालो हांकां आयतारा म्हापशें दुखेस्त मरण आयिल्लें. मरणा वेळार तांची पिराय 83 वर्सांची आशिल्ली. तांचे फाटल्यान घरकान फातिमा, पूत रायन आनी धूव डॉक्टर कार्ला असो परिवार आसा. आयज सांजवेळा 4 वरांचेर बेताळबाटी हांगाच्या नोसा सिन्योरा दूस रेमेडियोस इगर्जींत निमणी प्रार्थना केल्या उपरांत तांची कूड माथयेक लायली. ह्या वेळार सामाजीक तशेंच पर्यावरण चळवळींत सक्रीय आशिल्ले कार्यकर्ते व्हड संख्येन हाजीर आशिल्ले. वास्को कदंब बस स्टँडाचें काम फुडले 2 म्हयन्यां भितर सुरू जातलें अशी माहिती आमदार दाजी साळकार हांणी दिल्या. आमदार साळकार हांणी आयज कदंब महामंडळाचे चेअरमॅन उल्हास तुयेकार हांचे सयत सरकारी अधिकाऱ्यांक घेवन वास्कोच्या कदंब बस स्टँडाची पळोवणी केली. पुराय बस स्टँडाच्या विस्तारीकरणाचें काम सरकारान हातांत घेवपाचें थारायलां. सगळे तरेच्या सुविधांनी तयार असो हो बस स्टँड आसतलो अशी माहिती आमदार दाजी साळकार हांणी दिली. अखिल भारतीय नागरी सेवा सांस्कृतीक आनी खेळा मंडळा वतीन गोंय सरकाराच्या खेळा आनी युवा वेव्हार संचालनालयाच्या जोड पालवान 21 ते 30 मे 2025 मेरेन गोंयांत अखिल भारत नागरी सेवा बुद्धीबळ सर्त घडोवन हाडटले. हे सर्तीच्या फाटभुंयेर गोंय राज्य नागरी सेवा दादले आनी बायलांच्या पंगडांची निवड करपा खातीर खेळा आनी युवा वेव्हार संचालनालयान निवड चांचणी आयोजीत केल्या. निवड चांचणी 6 आनी 7 मे 2025 दिसा जातली. ही चांचणी पेडे म्हापशेच्या बॅडमिंटन मैदानाचेर घेतले अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. दादले आनी बायलां खेळगड्यांनी 6 मे दिसा सकाळीं 9 वरांचेर खात्याचें वळखपत्र आनी खेळा सामाना सयत सर्तीच्या थळार हजर रावचें अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. तेच परी सर्तींत वांटो घेवपाक इत्सूक आशिल्ल्या खेळगड्यांनी APEO श्रीमती आंतोनेता पिंटो हांचे कडेन संपर्क करचो अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. आनी खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो.
विद्यार्थ्यांक फकत पदवी मेळोवन दिवपा खातीर शिकोवचे बदला आतां ह्या विद्यार्थ्यांची सर्वांगीण जडणघडण कशी करप ही जापसालदारकी शिक्षकांचेर येवन पडल्या अशें मत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी परगटायलां. भलायकी सेवा संचालनालयान राष्ट्रीय वेक्टर जनीत रोग नियंत्रण कार्यावळी खाला आयज राज्य पावंड्याचेर संवसारीक मलेरिया दीस मनयलो. गोंय पर्यटनाचे वतीन 2 मे ते 4 मे मजगतीं कोलवा साग मैदानाचेर स्पिरीट ऑफ गोवा 2025 महोत्सव जातलो आनी पणजे स्मार्ट सिटी प्रकल्पा वरवीं चालीक लायिल्ल्या ई बशीक प्रवासा कडल्यान बरो प्रतिसाद मेळटा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणीच्या पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.